टीसीपी कायद्याच्या कलम 39A रद्द करपाची मागणी करत आझाद मैदान हे झुजाचे मैदान झाला। सोमारा जेन्ना टीसीपी मंत्र्याच्या घराकडेन लोकांनी धाव घेतली त्या वेळार गोवा फॉरवर्डाचे अध्यक्ष विजय सरदेसाई हांनी येवपाक न्हयकार दिल्ल्यान तांच्या विरोधात जायत्यो आरत्यो परत्यो प्रतिक्रिया आयल्यो। हाचेर स्पश्टीकरण दिवपाक गोवा फॉरवर्डाचे वांगडी मुखार आयले। आयकात तांणी मनोज परबाचेर कसो बाण मारलो तो। हांव आनी आमचे बाकीचे सगळे थंय वचून विरेशाक मेळ्ळो आनी विरेशाक सांगलें आमच्या अध्यक्षा कडच्यान एक आसा आनी पार्टीच्या कडेन तुका पूर्ण पाठिंबो आसा, जे कितें तूं करता गोंयचे खातीर ताजे बरोबर तुज्या बरोबर आमी आसात। ताजे नंतर आयताराक आमचे अध्यक्ष थंय वचून अध्यक्षांनी पाठिंबो दिलो, आपले वेळ काडून थंय वचून पाठिंबो दिलो आनी ताका सांगलें आमी तुजे बरोबर आसात आनी बायटय दिलो। ताजे नंतर सगळ्या पार्टीक ताणें उलो मारलो काल, सगळ्या जितले ओपोजिशन पार्टी आसा तांच्यांनी येवचें, गोंयकार म्हूण येवचे, विरेशा खातीर येवचें असो एक भावनीक साद घातलो। आमी सगळे थंय गेले। थंय वतकच तांच्यांनी आमच्या अध्यक्षाक माचयेर वयर आपयलो। माचयेर वयर येवन आमी थंय उबे आसले। अचानक तांच्यांनी निर्णय घेतलो। निर्णय कितें घेतलो तर सगळ्यांनी आतां विश्वजीत राणेच्या प्रायव्हेट उपोशण करपाचें किंवा घोशणा करची म्हणून। हें सांगतना आमकां कोणाकच खबर नासलें। आमी सकयल आयले आनी आमच्या अध्यक्षान आपलो आनी पार्टीचो स्टँड क्लियर केलो आनी सांगलें तुमी खंयचोय निर्णय घेतले ताचे बरोबर आमी ना, तुमी आमकां आझाद मैदानाचेर आपयल्ले आनी आमी आझाद मैदानार हांगा डिसिजन घेवपा खातीर आयिल्ले, कितें तरी पावल मारपा खातीर आयिल्ले। विरेशाक जे उपोशण करता तें थांबोवपा खातीर खंय तरी आमचें एक पावल मारपा खातीर आमी सगळे थंय आयिल्ले। अचानक हो निर्णय आमकां मान्य ना म्हणून आमी थंयसान आमी आयले। आमचें म्हणणें आसलें कितें पक्षाचें आनी अध्यक्षाचें, खरें म्हळ्यार आमी मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार वचपाक जाय। मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार वचून आमी मुख्यमंत्र्याक मेमोरंडम दिवपाक जाय, निवेदन दिवपाक जाय आनी सांगपाक जाय तात्काळ टीसीपीचे जे 39A तें बंद दवर आनी असेंब्ली भितर तातूंत डिस्कशन जावन जो ड्राफ्ट घातला, बील घातला ताजेर डिस्कशन जावन दी म्हणून। आनी जो कोण पीआय आसा ताणें हो ताका ओडून भायर हाडला त्या पीआयचेर एक्शन जावपाक जाय। हे आमची मागणी आसली, कारण आमी जाणात खंयचें आंदोलन केलें ताचो शेवट जावपाक जाय। जशें आमी अंगणवाडीच्या आंदोलनाक आमी सक्रीयपणान वांटेकार जाले, आमचे ऑर्गनायझर सेक्रेटरी आसात, हांव आसात, आमी गेल्ले थंय आमी मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार बसले। आमी मंत्र्याच्या बंगल्यार गेले ना, थंय बसून आमी उपोशण केलें त्या अंगणवाडी बाई बरोबर। ताजे नंतर मुख्यमंत्री आयलो, बाकीचे पॉलिटिकल लिडर आमी MLA थंय वचून तो प्रश्न सुटलो आनी आमकां न्याय मेळ्ळो। त्या अंगणवाडीच्यो मागण्यो ज्यो आसल्यो त्यो मान्य जाल्यो। अशा पद्दतीन एक प्रोटेस्ट करपाची प्रत आसता। पण मनोज ज्या पद्दतीन थंय आपल्या पार्टीचो एजेंडा चलयता ते विरेशाच्या खानार बंदूक दवरून तें योग्य न्ही। परस्पर निर्णय घेवप आसता जाल्यार तूं इंदान आमकां सांगप आसता, बाबा आमी हो निर्णय घेवया काय ना, डिस्कशन जावपाक जाय। अशें करनासतना तूं तो परस्पर निर्णय घेतलो। जेन्ना भायर सरतना आमच्या एक अध्यक्षान एक शब्द प्रयोग केलो की तुमी खंय आपयले आमी येवची ना अशें न्ही, तुमी खंय आपयतले आमी येतले काय कितें, आमकां स्वताचें मत असं काय ना, एक उल्लेख करतना म्हणून आपण करूं न्ही। हाजो शब्दशः अर्थ तसो जायना, कारण आतां हांव मनोजालो व्हिडिओ पळयतालो, ताणें म्हणटन कितें म्हणलें सगळे ऑपोजिशन पार्टी आपण दाखयता, सगळे मेळ्ळात म्हणून। आनी आतां तो स्पश्टीकरण दिता सगळे ऑपोजिशन पार्टीक आपणें म्हणलें ना म्हणून, ताचो अर्थ वेगळो लायलो म्हणून। जर तुजे बाबतीत वेगळो अर्थ लागपाक शकता जाल्यार आमचे बाबतीत वेगळो अर्थ लायलो असो जायना। प्रत्येक पावटी तूं मोठ्यान उलयता, मोठ्या तावातावन उलयता, आमचेर आरोप करता, हें म्हणजे तूं सांगता तेच बरोबर? तूं एकलोच गोंयचो चिंत करपी मनीस आसा, बाकीच्या गोंयचे पडून गेले ना काय कितें? आज मनोज हो अडगळी पडला आनी विरेश वयर येता, ताका ताजी दुखणी जाला, तो आमदार जालो ना आनी विरेश हो सेंटर पॉयंटाचेर आयला। हें ताका इंटरनल दुखणें, पूण तें सांगपाक जायना कित्याक हून उदकाचो घोट जेन्ना तूं घेता तेन्ना तो गिळूंक जायना आनी भायर उडोवंक जायना। विरेश हो ताका हून उदकाचो घोट जाला, ताका कांय म्हणूंक शकना तो आनी कांय करूंक शकना, कित्याक हागेली हे दिसा देंवत आहात। पूण मनोजा सारक्या बेभरवशाच्या पार्टीक घेवन आमकां अलायन्स करपाचो ना आनी करची ना आमी। बेभरवशाचे लोक सेटिंग करून येणारे लोकां कडेन सेटरां कडेन आमगेलो अलायन्स जावचो ना। की जेन्ना तक्षक हो जेन्ना त्रास करपाक लागलो, तक्षक हो एक नाग सर्प जेन्ना त्रास करपाक लागलो तेन्ना ताका मारपाक जेन्ना एक यत्न केलो, तो तक्षक इंद्राक वचून मेळ्ळो, इंद्रा म्हऱ्याक रावलो, इंद्रान ताका अभय दिलें। तेन्ना त्या ऋषींनी एक तुगेलो यज्ञाक सांगलें की इंद्राय तक्षकाय स्वाहा, जर तक्षक जर इंद्राक घडना इंद्रा बरोबर तक्षकाक ह्या आगींक उडया।
आनी तेन्ना इंद्रान ताका तक्षकाक सोडलो. ही परिस्थिती जावपाक जाय, पूण ती मनोजाच्या हातूंत वचची ना. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर.